गोय विधानसभेचे नवे सभापती म्हणून काणकोणचे आमदार रमेश तवडकरांची निवड झाल्या. ते 24-15 असे वेचून आयले. म्हज्या सारखेलो सामान्य कुटुंबातल्यान आयलो व्यक्ती येद्या व्हडल्या पदार पावलो म्हणून म्हाका गर्व आसा. हे पद संविधानीक पद आसा आनी ह्या पदाक योग्य न्याय दिवपाच्या नदरेन हांव वावर करतलो. सत्तेर आशिल्लो भाजपा पक्ष आसूं वा विरोधी पक्ष आसूं, ह्या सगळ्या पक्षांक वांगडा घेवन विधानसभेचें कामकाज बरे तरेन चलोवपाचो यत्न करतलो. कसलेंय काम करतलो जाल्यार फक्त मंत्री जावप गरजेचें ना, कारण फाटल्या खेपे हांवें आमदार नासून लेगीत बरीच कामां करून दाखयिल्लीं आसा, अशें सभापती रमेश तवडकर पत्रकारां कडेन उलयले. आज गोंय विधानसभेचो अध्यक्ष म्हणून स्पीकर म्हणून म्हजी नेमणूक जाल्ली आसा. खऱ्या अर्थान म्हजे सारको सामान्य कुटुंबांतल्यान आयल्लो भुरगो म्हजे एक गर्व आसा म्हाका की येद्या मोठ्या पोस्टाचेर भारतीय जनता पार्टीन तशेंच विधानसभेच्या सदस्यांनी म्हजेर जबाबदारी दिल्ली आसा. त्यामुळे हे एक पद संविधानीक पद आसा आनी ह्या पदाक योग्य न्याय दिवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान हांव प्रयत्न करतलो. सभाघराची गरिमा राखून सभाघराचे सगळे नियम आणि सभाघराचे जे सत्ताधारी पक्ष विरोधी पक्ष अन्य पक्षांचे सदस्य असा या सदस्यांक घेऊन विधानसभा एक बऱ्यापैकी चलोवपाच्या दृष्टीकोनाचे प्रयत्न करतलो. आता हो जालो एक विधानसभे पुरतोच मर्यादित जो विषय असा, पण ताज्या पेक्षा म्हाका दिसता म्हजो छंद हांव एक सामान्य कार्यकर्तो ग्रामीण भागांतलो मनीस, त्यामुळे म्हजें आज मन गर्वान फुल्लां. इतल्या खातीरच की पद हें खूब मोठें आनी पदाक मान आसा आनी ह्या पदाक मान असल्यामुळे गोंय सरकार, गोंय सरकाराचे मंत्री, गोंय सरकाराचे अन्य खाती आनी तशेंच केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ज्यो अनेक योजना किंवा आमच्या देशाचे पंतप्रधान जे अपील करतात, ह्या पदाचो उपयोग करून स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना गेली 4-5 वर्षां हांव स्वताक राबयता. त्यामुळे म्हजी कल्पना आसा ग्रामीण भागांत तो मनीस सक्षम जावप जाय आसा, त्या दृश्टीकोनांतल्यान अनेक संकल्प म्हज्या समोर आसात. त्यामुळे अनेक जणांचे दिसता कशें एखादो मंत्री जालो जाल्यारच ती जावपाक शकता, ह्या गोष्टी कडेन हांव सहमत ना. कारण हांवें फाटल्या अनेक वर्सांच्या कालखंडाक सुद्दां जे आसा न्ही, हांव आमदार नासतना सुद्दां अनेक गजाली हांवें करून दाखयल्ले आसा. फाटल्या 5 वर्सां काम पळयतात न्ही, सबंद गोंयभरच्या लोकांक खबर आसा. त्यामुळे आज तर अशा तरेचें एक मोठें संविधानीक पद मेळ्ळें आसा, त्या पदाक गोंयाक आनी देशांक ताका मान आसा. ह्या सगळ्या पदाचो उपयोग करून जे आसा न्ही ग्रामीण भागांच्या लोकां खातीर ज्यो ज्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो गोश्टी करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान आनी म्हजो प्रयत्न आसा गोंयभरांतलो जो शेतकरी आसा, सामान्य मनीस आसा, ताज्या हृदयांक हांव वचपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान ज्या पदाचो उपयोग करून हांव काम करतलो. ही नवीन जर एक आमदार उरले तर म्हाका दिसता की सामाजीक दृश्टीकोनांतल्यान चळवळींतल्यान आयले आमदार ते, म्हणजे तांकां थोडे एक वेळ शिकपाक वतलो कांय गजाली विधानसभेचे नियम कामकाज शिकपाक वतलें. पण विधानसभा आमचो प्रयत्न आसा की तांकां ट्रेनींग दिवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान तांकां तांचे कडेन विधानसभेचें कामकाज आसा चडांत चड बरे पद्दतीन पावपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान आनी त्या माध्यमांतल्यान म्हणजे त्या तांच्या मतदारसंघ किंवा गोंयभरांचे इश्यू जे आसात ते वेवस्थीत तांकां हाताळून गोंयचो एक सर्वांगीण विकास करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान जे नवीन आमदार आसता सुद्दां तांकां आमी योग्य तरेन तांकां समजून घेवप आनी समजून दिवपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी काम करतात. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.